शिरोडा मतदारसंघातल्यान निवडणुकीच्या निमित्तान आमचे माजी आमदार भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट श्री सुभाष शिरोडकर हांचे नॉमिनेशन फायल करपा खातीर आमी शिरोडा कामाक्षी देवीचे आणि समस्त ग्रामस्थ देवस्थानाचे दर्शन घेवपा खातीर हांगासर आसात। आमच्या मदीं आमचे पार्टीचे अध्यक्ष विनय तेंडुलकर आसात। तुमी सगळो क्राउड आणि माहोल जर पळयलो जाल्यार आमकां निश्चित खात्री आसा की शिरोडा मतदारसंघातल्यान परत एकदा कमळ फुलतलें आणि भाऊक मोठ्या मताधिक्यान जे आसा सुभाष भाऊक शिरोड्यातले सगळे लोक तांचेर विश्वास दवरून तांकां निवडून हाडटले। तांच्यांनी जे भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश केला हो शिरोड्या मतदारसंघातल्या विकासा खातीर, शिरोड्या मतदारसंघातल्या युवकांच्या खातीर, युवतींच्या खातीर हे तेंच्यांनी परत एकदा सिद्ध केल्लें आसा। कारण भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे केंद्र सरकारान आसा, राज्य सरकारान आसा, हे सरकार शिरोड्या मतदारसंघाच्या विकासाच्या बरोबर हांगासल्या सभोवतालच्या परिसरातलो युवकांचो सगळ्यांचो विकास हो तांच्या खातीर खूप महत्वाचो आसा आणि हो उद्देश दवरून ते भारतीय जनता पार्टीन येयल्या। आमकां खात्री आसा की सगळे लोक परत एकदा मोठ्या मताधिक्यान तिकेत लिडीन परत एकदा तांकां निवडून हाडटले। कारण लोकांनी कितेंय बोल थाप मारल्यो, कितें खोटें उलयलें सुद्दां लोक जे आसा सज्ञानी आसा, लोकांक कळटा। त्या खातीर म्हणजे लोक निश्चितच भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरतले, आमचेर विश्वास दवरतले आणि सुभाष शिरोडकर हांकां मोठ्या मताधिक्यान निवडून हाडटले। प्रचाराचो जाका आमी मेन मुद्दो जो म्हणटा आसत जाल्यार गोंयांत ते थोडेशें इनकम्प्लीट डेव्हलपमेंट उरलां, ते डेव्हलपमेंट पुराय करप आणि जशी म्हणटा आमी जरी मोठ्या प्रमाणात फाटल्या 2 वर्सांक आमी रोजगारी दिवपाक शकले ना, फुडल्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळात आमकां खबर आसा मोठ्या प्रमाणात युवकांक जांकां नोकरेची गरज आसा ह्या दोनूय सॅक्टरांनी जेन्ना आमी म्हणटा की गव्हर्मेंट सॅक्टर आनी प्रायवेट सॅक्टर हातूंतल्यान गोंयकाराक प्रायोरिटी दिली वयतली। गोंयचो युवक जो आसा हो जॉबा खातीर आसचो ह्याच विशयाची जी आसा ही प्रायोरिटी आसा। It is of course the voter need to see the development, whatever the development is going on Goa for the last 2 years. All of you had seen for the last 5 years the central government had supported for the state government whatever the development, more than 1,500 crores of rupees had spent in Goa, from the Pendam to Kankon. When you are seeing the development at the Mopa International Airport and other highways, other bridges, all of you are seeing that definitely the Goan people and the people of the Shiroda also is well known of this, and definitely they'll support for the Subhash Shirodkar for the development. It is true. सर तुम्ही आज फॉर्म भरता, नॉमिनेशन फॉर्म आज हांव म्हणजे कॅन्डिडेटचे उमेदवारीचे फॉर्म भरता आणि त्या फॉर्म भरचे पयलीं कुलदेवतेचे दर्शन घेवचें म्हणून श्री कामाक्षीच्या देवीच्या चरणा कडेन आमी आयिल्ले आसात। म्हणजे बरोबर आमचे सगळे ग्रामस्थ गांवचे मतदार लोक जे आसात, भाव आसात, ते सगळे आयिल्ले भाव भयणी आयिल्ले आसात। आनीक फाटल्या म्हयनेभर जे आमी प्रचाराक भोंवतात तातूंतल्यान इतली प्रकारची उर्बी आयिल्ली आसा की आमी सादारणशे 7 ते 8 हजाराचे मताधिक्य घेऊन आम्ही हो मतदारसंघ जो आसा पळय न्ही तो भारतीय जनता पक्षाक जिखून हाडटले अशें। 23 तारखेक इलेक्शन जाले नंतर जो विकासाचो एक आवंडो घेवन किंवा एक उमेद घेवन आमी जे पावल मारिल्लें आसा किंवा हांवें जो प्रवेश केल्लो आसा ताका आमचे फुडारी जे आसात बाब श्री विनय तेंडुलकर आनी विशेष करून आमचे मुख्यमंत्री बाब श्री प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाली एकंदरीत सगळो गोंयचो विकास जाता हातूंत दुबावूच ना। कारण एक पद्दत आणि एक रीत आणि एक रिवाज आमकां घालून दवरले आसा बा मनोहरभाई पर्रीकर तांणी जे उसरी पावण्यावयलें डेव्हलपमेंट आमच्या ह्या सोबीत गोंयांत निर्माण केलें आनीक त्या नजरेन जे पावल मारलें तें आमी फाटीं घेवंक शकचे ना आनी तातूंतल्यान आमी दुसरे कडेन वचून डायवर्शन घेवंक शकचे नात। त्यामुळे त्याच पावलाचें पावल दवरून, प्रगतीच्या पावलाचें पावल दवरून बाब प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री जे आसात पळय ते मुखार वतले हातूंत दुबावूच ना आनी तांचो शिरोड्या मतदारसंघाच्या लोकांचेर आनी मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटाचेर सुद्दां तांचो व्हडलो आसतलो हातूंत दुबावूच ना। कारण तितले प्रकारचे कॉन्फिडन्स जे आसा पळय, विश्वास आसा पळय तो म्हज्या सगळ्या सहकाऱ्यां कडेन आसा आनी म्हणूनच एक अशा प्रकारचे अद्वितीय असो विकास जो आसा पळय न्ही तो भुरग्यांच्या एम्प्लॉयमेंटा संबंधी विशेष करून सेल्फ एम्प्लॉयमेंट नंतर मागीर रोजगार, प्रायवेट सॅक्टरान, पब्लीक सॅक्टरान हे आमकां प्रमुख्यपणे पळोवचें पडटलें प्रत्येक मतदारसंघात जेणे करून लोकांक अशी भावना जावपाक जाय भारतीय जनता पक्ष आणि भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जे आसा पळय हे एकदम क्रियाशील सरकार आसा, लोकांक आपलेपण घेवन काम करपी सरकार आसा। तर ह्या प्रकारचे वातावरण जे आसा पळय वातावरण निर्मिती आमकां मुखाल्ले 2 वर्सांत करची पडटली आनी निर्मिती जेन्ना हांव म्हणटा पळय वातावरण निर्मिती विथ द रियल फॅक्ट्स अँड फिगर्स विथ एक्चुअल फॉलोअप ऑफ द थिंग्स हे घेवन आमी काम करचें पडटलें। म्हाका खात्री आसा की आज आमी जेन्ना फॉर्म भरतले आनी ताजे नंतर मागीर घर घरो चलो अभियान आसतलें हे सगळे अभियानात आज फाल्यां परां म्हणजे 23 तारीख पर्यंत आमी सहभागी सगळे आसतले अशी आशा बाळगिता। आनी परत एकदां म्हणटा की भारतीय जनता पक्ष शिरोड्या मतदारसंघात इतल्या मताधिक्यान की हाजी पयलींच जिखूना हो इतिहास घडटलो।